बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका कृपा दी, आदार दी तुजी खबर पुरगुटपाक. आनीक हांव उलयता तीं सगळीं तूं तुजीं उतरां कर, तीं सगळ्यांक फायद्याची जावंक. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें करता तुका, म्हाका कृपा दी, आदार दी तुजी खबर पुरगुटपाक. तशेंच सगळ्यांक बळ दी, तांणी वायट सोडून पवित्र जावपाक. आमेन. पवित्र आत्म्या जो व्हिडिओ सगळ्यांक धाडटा तांचे फुडें वचून तूं कामां करून दी. आनीक आज्या मुखारूय सगळ्यांक धाडपाक तूं तांकां हुस्को दी. आमेन. काल आनीक पयर आमी चोयलां 1 नोव्हेंबराची सांतांचो आनीक 2 नोव्हेंबर आल्माचो, दोनी दीस आमी चोयले. दोनी एका म्हणटा ते दोगोय मेलोले मनशाचे, ती ताणें अजाप करपाची कांय गरज ना. एक पाटी मनीस मेलो काबार, तो सासनाच्या सासना जियेपाचो, स्वर्गार ना जाल्यार इफेर्ना. ही आमगेलें बेस्तें, हिंगा आमी एक बरें जिवीत, संवसारांतलें जिवीत आमी खुशालकायेन सारपाय धाडलें आमकां देवान, येयलें आमी हिंगा देवागेले मोगान आमकां हें संवसारांत जिवीत सारपाचें भाग मेळ्ळां. आनीक देवान आमकां आपल्या भाशेन रुचलें. आनीक हो लुसिफेर इफेर्नासान मनशाच्या मोतींत फकत चिंतना घालपा भोंवता. तूं एश कोर, हेका मार, तेका मार, तेका सोताय, तेका नागय, तेका लूट, तेका त्रासां उडय. हें सगळें आमकां लुसिफेर आमच्या मोतींक घालता. कित्याक लुसिफेरा देवान इफेर्ना उडयल म्हणून. आनी थिंगा तो उज्यान वळवळ्यान मनशां तो आतां होंडा उडोवपाक भोंवता. आनी मनीस फोंडा पोट म्हणून देवान जेजू धाडलो की मनशाचे दोळे उगडून मनशांनी आपलें जिवीत आपल्या पुता भाशेन करूंक जाता म्हूण. कित्याक जेजू एक पातक नासतो मेलो. आनी आमी कित्याक पातकां पडटाय? जेजूय मनीस जायन येयल्लो. जेजू मूळ पातक देखून नासलोलें जें आमकां येता तें आदांव आनी वेगेलें तें देखून जेजू नासलोलें. तेर आसो देखून जेजू आख्खें जिवीत भर उपरांत मनशागेलें जिवीत जेजू पातकां विणें जियेलो. आमच्यानू जियेवपा जाता तें दाखोवपाक जेजू येयल्लो. चोय आपूण पवित्र जियेन पवित्र मेलो, तेका लागून आपूण स्वर्गार गेलो. आनी आमी पवित्र जियेन पवित्र मेल्यारय आमी स्वर्गार वयतलीं. हेंच जुवांवाचे जॉन 14:5 मेळटा आमकां. जेजू म्हणटालो आपूण वयता, रूम रेडी कोता, हें कोता, तें कोता. हें सगळें नॉन कातोलिकां मुखार आहा पयलीं आहा तें. कित्याक ते देव ना म्हणटाय, स्वर्ग ना म्हणटाय, कोण कोण म्हणटाय जेजू देवागे पूत न्ही. हें पळय वयर आहा तें तेंका तें मागीर चोयचें आमी केन्नाय जाय जाल्यार. पूण आतां हिंगा 5 वळींत कितें म्हणटा, 5 वेर्सांत स्क्रिप्चर म्हणटाय आमी. तॉमासान ताका जेजूक म्हणलें, सुमिया तूं खंय वेता तें आमी नकळो, तर वाट कशी जाणो जातलें? जेजून ताका अशी जाप दिली. कोणाकू? तॉमास आपोसल, तो डिसायपल जेजू गेलो शीस. वाट सोत आनीक जिवीत हांवूच. कितें? वाट सोत आनीक जिवीत हांवूच. आयका हें बरें आयकून, हें तुमी जिवीत बो आयकोन तुमी पिकलें सारकी. आनी एक पाट आयकाय, वाट सोत आनीक जिवीत हांवूच. कोणू? जेजू. जेजू म्हळ्यार वाट. जेजू दाखयता ते वाटेन आमी चलपाचें. आनी जेजून पळय सोत जिवीत, सारकें जिवीत, पातका विणी जिवीत जियेलां तें आमी जियेवपाचें. बायबलाचे आहा ते भाशेन 10 मानाम्यान मांडून मांदून. आनीक जिवीत हांवूच. आनीक तुका आतां संवसारांत बरें जिवीत सारपा जाय जाल्यार जेजू वयल्यानू मेळटा, जेजू दिता तुका. तूं बापाको जेन्ना मागोता जेजू नांवानू तेन्ना बाप जेजू नांवान दितो म्हूण सांगिलां जेजून. हेंचो हें तें बरें को आयकाय, वाट सत आनी जिवीत हांवूच. आनी तुमगेल्या भुरग्यां, ल्हान ल्हान भुरग्यां सगळें जेजूगेल्या मोगान आनीक जेजूगेले खबरीन आनी जेजूगेले मुगेले हेणें पडे प्रिचींग जाता हें तेणें वाडुयाय. ना जाल्यार तुमगेलें संवसाराचें निसणटन तुमगे फामिलीचें. तुमी तो पवित्र जायनाय जाल्यार निसणटना सारकी रेडी राव, केदोन जायत म्हूण सांगो जायना, हाल उठ्ठली म्हूण गॅरंटी ना म्हूण सांगेल तुमकां तुमची. म्हणटच हें कित्याक येयलें आजी, वाट सत आनी जिवीत हांवूच. कोण म्हणटा? जेजू. तीन तीन उतर सांगलें तेणी, चोय जेजून तीन उतर सांगलें बरीं कोन, वाट सत जिवीत, तीन उतरां. काल सांगलो तुमकां हें, हांव आज कंटिन्यू करतो म्हणून हुंय सानू काल सोडलो थिंगसान. कित्याक दोनी दिसा आमी मेलोल्यांचो उगडास केला, सांतूय मेले आनीक आमगे आल्म म्हणटा तीय मेले, दोनी एकूच येत. ती आल्म म्हणटा ती इफेर्ना गेली, सांत म्हणटा ते स्वर्गार गेले. आयकाय बरें कोन, जो मनीस सांता भाशेन जियेना, जेजू भाशेन जियेना, ना मू आंकवार मोरे भाशेन जियेना, तो इफेर्नात. कित्याक जेजून सांगिलां चोय, वाट सत आनी जिवीत हांवूच. मागीर कंटिन्यू करता सेम त्या सिक्सू वेर्सचो स्क्रिप्चर. सो कोणेच बापाशी, कोणूच बापाशी वचो ना बगर म्हजे वरवीं. म्हजे वरवीं म्हळ्यार कितें, तूं तो जेजू भाशेन जियेना जाल्यार तूं स्वर्गार वचना अशें. दुसरी भाशेन कितें जाता, तूं मागणें कोना पवित्र जेजू भाशेन पवित्र जायन तो तूं मागणें कोना, तुगे मागणें तें बापाशेन वचना, म्हणल्यार तें देवा देवा कडेन पावना तें. तुवें ब्लॉक घायलो आहा, एक डॅम बांदिल म्हूण तूं, आतां आमगे सालावली डॅम आहा तेच तूं उदक सोडिना म्हूण तूं, जाल्यार तें उदक लोकांच्या घरां पावतलें नळांतून ना. कित्याक ती होळी काडलो न्हय आनी तें उदक थिंगाचें वचपा लोकां सप्लाय करपाक थिंगाचें तें नळ आहा तो फुडें सोडलो ना, तो बंद आहा. हे भाशेन आमी आमगेलें जिवीत आमी बंद होळी काडलो न्हय, आमी बंद घालून नळ ऑन केलो ना, बंद आहा. कित्याक आमी जेजू भाशेन जालो न्हय. जेजू भाशेन जाल्यार त्या नळाचें उदक आमच्यान सोडपाक जातलें, ना जाल्यार तो आमगे नळ सदां काल तो होळी ती बंदू आसतली आड्याची ती, आनी मागणी आमगे देवा बोले पावपा चान्सू ना. ताका लागून आमी म्हाजी देवा सोडटाय आनी सांतान सायबिणी बोले धांवताय. आनी थोडी थोडी म्हाजी जायत लोक, थोडी न्ही जायत देखून आसतलो, ती म्हाजी हिंगा थिंगा सगळे धांवताय संवसारा पड कितें आहा जें जेजूगे न्ही, जें पवित्र पुस्तकाचें ना थिंगा धांवताय. आनी आपल्यागे घराची वाट लायन उडयला लोकांनी, निसणटन जालां घराचें, केलें तेणी निसणटन, ती मरोन गेली आसतली चडशीं. आनी आतां चड उरल्याय जाल्यार थोडी भोव उरल्याय जाल्यार तेणी पडे वायट केलां वचोन न्हू, तेजें तेणें फारीकपण बी कांय मागपाक गरज ना, कित्याक ती जिती आहाय. फारीकपण तुका मोत्री मेळटा चडशें, इफेर्ना वयताय तुमी डायरेक्ट. आनी आजून फारीकपण भोगताय आसतली ती संवसारांतलें वायट जिवीत भोगताय ती, तिंकां दुबावू ना. जी पळे जेजू सोण दुसऱ्या बोली गेलोली, जे जागे कातोलिकां गेले न्ही थिंगा पळे लोक गेलोलो तो सगलो वायट भोगितात. आनी तेगेली घोव बायल भुरगीं कोण पड मेल्याय ती वायटान मेल्याय, सारकी हेणें मेल्याय, सुण्या भाशेन मेल्याय. चोयाय नदर मान चोयाय ना तुमगेल्या जिवितान चोयाय कोण जितें आहाय ती, तुमी कितें केलोलें आतां कितें भोगताय आनी तुमगे कितें को मेल्याय ती चोयाय, सगळीं सुण्या भाशेन मेल्याय. कित्याक तेणी जेजू एक फोकाण एक बावलें एक फोकाण म्हूण दवरलें तेणी. पूण जेजून हिंगा तोमासाक कितें सांगिल्लें? तोमास आमगे इंदे येयलो तो जेजूगे शीस. तोमासा जेजून सांगिल्लें वाट सत आनी जिवीत हांवूच. आतां आमी हें सगळें सोदूंक धांवताय तीं सुण्या भाशेन मरपाचीं. हें सुण्या भाशेन मरो नाका म्हणून जेजू येयलोलो. पूण जेजू देखून सोंड कुमन्याक घेवन मिसा वचोन मुखायल बांक दोन तकलेचे पालो ओडून येव गान सुण्या भाशेन मेलीं. कित्याक ते फकत ती रीत आनी ते रिवाज आनी ते कायदे आनीक त्यो सगल्यो चाल्यो ती मानून उरली. ती जेजू भाशेन जावपाक पावोंकूच नाय. चोय नदर मन चोय, हांव सांगत म्हूण आयक नाकाय. नदर मन चोय कोण ल्हान भुरगीं आहाय 7 ते 12 वर्सां देखून भुरगीं आहाय विचाराय माय पाय मामी डॅडी कडेन मामा डाडा कडेन विचाराय आमगे श्यामा श्यामा कितको मेली गे, ही शेजरागे श्यामा श्यामा कितको मेली, मुगे फ्रेंडागे श्यामा श्यामा कितको मेली, तेंगे माय पाय कितको मेली, सगळें विचाराय बरें कोन. आनी भुरग्यां बरें को सुटाय सांगाय ती कितको मेलें तेंगे आख्खी स्टोरी सांगाय लायफाची. ती सारकी शेण मेलें सुण्या भाशेन मेलें सगलीं. कोण बोरी भाशेन मोन सांता भाशेन कोण जियेन मेल जाल्यार दाखय तेंका सांगाय तेंका. ओय तियागो सांगो तेश कोन असो हो मनीस मेला कोणूय एक मनीस आसा दाखोवया तेंका तुमगे आख्खे गोंया दाखोवया. कोण एक मनीस जेजू भाशेन मेला जाल्यार दाखोवया. आतां सांगेल तुमकां निमाणो पडे जेजू भाशेन मेलो तो असो हो उल्लो आहा सांज जावपाचो पाद आग्नेल जालें. आनी एकलो जाला कोण तो पाद जुजे वाज आज सांज जाला. दोग जाणां जेजू भाशेन मेले गोंयकार. आतां चिंताय तुमी यार दुसरी खंय गेलेत. वाट स्वता आनी जिवीत हांवूच. आमी लोकां वाट स्वता आनी जिवीत जालें ना जाल्यार आमी फेरना. आमी तो लोकांकूय वाट जायनाय, लोकांक तो सत सांगनाय आनी लोकांगे तो जिवीत आमी नवसरून तेंगे जिवितां आमी सगळें बरेपण हाडनाय जाल्यार आमी फेरनात. हें वळ तूं तुकलाय आतां वाट सत आनी जिवीत कित्याक तुवें जेजू भाशेन जावपा जाय. हांव असो जेजू भाशेन जायना आतां मुखार सरला भायर सरला. तुमगेलें जिवीत अशें जावपा जाय ना जाल्यार चिंताय तुमी तुमगेलें निसणटन संवसारांत पयलें मागीर तें निसणटन म्हूण तो मुखार वयता इफेर्ना वयता मुत्री. आनी तुमी भिनाकाय वय मुगे माय पायन एशें केलें थिंग धांवलीं तेणें हें बांदिलें आनी तें दवरलें घरांत थिंग पुरलां आनी पुरलां आसतलें आमकां खबर ना तेका लागून आमचें वायट येता. हें तुमी घेवन बसले जाल्यार तुमगेलें जिवीत तेशेंच दुबावानू तुमी तशी सुण्या भाशेन मरपाचीं सगलीं तुमी न्ही आनी तुमगे भुरगीं आनी तुमगे नातरां आनी पोत्रां आनी मागीर सोत्रां आनी कोण आख्खी पिळगी. जेजू हुसार कित्याक मेल तें पयलीं शिकाय पयलें बरें कोन. निमाण शुक्रारा तुमी वचो न्हू जाम जालें सारकी आनी थोडी हार जाय देखून घरा पडलें निमाण शुक्रारा देखून वचोन. इतू निमाण शुक्रार केलें तुमी जिवीत भो. आनी निमाण शुक्रार कोता ते भुरगे जीव दिन मेले भुरगे तशें वाडलोली सगलीं जीव दिन मेले. कित कोतालीं ती निमाण शुक्रार कोतालीं ती. म्हणटोची आमी हो निमाणो शुक्रार म्हणटा तो जेजूगेल्या कुश्टांचो तो तेची आमी बेपर्वा केली. कित केली? बेपर्वा केली. हेका लागून न्हू आमचेर हें सगळें वायट गेलें आमगे फामिलींचेर. आमगेल्या पुर्वजांचेर सगळें वायट येन काबार. आनी आतां पळय आमगे दोळ्या मुखार कोण पळ मेलें तेंगे देखून जिवीत भुरग्यां सांगाय म्हूण तुमकां भुरग्यां जागृत कर जागोया त्या भुरग्यां तेंकाय तशें काळोखां दोन तेंकाय तशें शिरापां हेणें मान नाकाय तुमी कित्याक सुण्या भाशेन मान नाकाय तेंगलें जिवीत जनवरां भाशेन करूं नाकाय. तेंगे जिवीत तेंगे मनशां तेंगे जिबे आनी तें उतरां पावर आहा म्हूण दाखोवया भुरग्यांक गेल्यार. तेंका सत सांगा हें चोय हें सत म्हणटा तें जाय तुमच्या जिविताचें. त्यो फोट्यो आनीक ती निड्डुकायपणां आनीक ती ते राग आनीक त्यो कुन्नाटकायो हे भुरग्यांक तुमी शिकयनाकाय. तुमी स्वता स्वताचें जिवीत जियेन दुसऱ्यांक दाखोवपा जाय. आमी स्वता दुसऱ्या आमगे जिविता वरवीं स्वता कळोन येवपा जाय. हो तुमी सांजे एक पावट तेर्स कोताय आनीक पडे हें कोताय तुमी कितें तेर्स जात्रे कितें रोजार कोताय तें तुमकां हांवें सांगिलां. तेर्स म्हळ्यार तो आमगे जिवीत न्हवसरपा मू आनी रोजार तुमगेलें तूं पवित्र आसल्यार रोजार पावतलें. तुमी पातकां रावन ते तेर्सा उपरांत रोजार करून तें एका पयशा देखून शिरीपणा तुमकां. तुमगेले दोळे कान कितें पडे बंद आहा देवान सांगिल्लें तेश कोन्नू कान आहा तेणें आयकोचें, दोळे आहा तेणें चोयचें म्हणून. आनी कोंकणीन देखून आहा एक कान आसोन भेर जालें, दोळे आसोन कुड्डी जाले म्हणून. तुमी हें जिवीत न्हवसोरे हाल्यान राव नाका. हाल्यान दीस येतलो दुसरी घोडी कितें तुमकां सांगो जायना. दुसरी घोडी म्हळ्यार घोडी म्हळ्यार कितें एक आतां आतां हिंग बसलो आसतना तूं व्हिडियो देखून चोयता थिंगा घोटी जावपाक शकता, थिंगा पॅरलायज एटॅक येवपाक शकता, कितें जावपाक शकता. कित्याक देंवसरा गेले प्लान तुमकां तेच देंवसरागे वायट कोण पळय जिवीत जियेतात, दुसऱ्या पळय वायट कोता, दुसऱ्या होडा उडयता, तेंका हो शेवट तेंगेलो. दुसरी घोडी कितें रावता ती तेंका कांय खबर ना. तूं पवित्र जाल जाल्यार तुका आख्खें जिवीत बो तुका सुसेगा आहा. पीस पीस म्हणटाय तेका, पीस मिसाचें देखून म्हणटाय म्हजी शांती तुमकां दिता तुजी एश कोन तें आहा तें हेजें मिसाचें आहा. I am come to give peace, my peace I give to you तें तें उतर. जेजू ना सुसेग ना जिविता. जेजू ना म्हळ्यार कितें तुमी गोंवटे हुरीस घालून भोंवली, रोजरा कोंत घालून भोंवली आनीक हाती बेंतीन बांदिलें, हीं सगलीं फोकाणां. हें सगलें भायर माराय म्हूण सांगिल्लें तुमकां. हें बांदलो देखून आहलें काण भायर माराय, आतां भायर भायर ते तें तुमकां कांय तुमची राखण कोना. हें पळय बेंतीन बांदून आनी रोजरा कोंत घालून पळय राखण कोता म्हळ्यार ती फोकाणां सगलीं. आनी तुमकां हें पळय कोण कातरां आनी कितें तियात्र पळय कितें दाखयता हेजे वयर चडय न्हू हें पत्ती सांगो न्हू, हीं सगलीं फोकाणां. ती आमची राखण कांय कोना. ही पळय तूं बेतीन बांदताय आनी रोजरा कोंत घाताय आनी कितें गाड्यां हुरीस लांबोय ती राखण कांय कोना तुका. तुमकां सांगिलां वेलां कडेन वयता आनी येता आसतना कितू लोक मेल म्हणून एक्सिडंट जायन, मागीर तेंगे कितें जालें, ती कित्याक मेली? ती जिवीत वायट आसतना वेलां कडेन धांवताली. कोणी आयडिया दिलो म्हूण खबर ना तेंका. एक कडेन दादल्यान आयडिया काडल्या आसतना बायलेन काडल्या आसतली, पूण सगळीं मेली. एकल्याके तुमकां सांगिलां एकलो मनीस वायट आसल्यार आख्खें थारूं बुडत बुडत म्हणून, आख्खी बोट बुडत एक वायट मनशा लागून. तेका लागून प्रोफेताक ते काण उदकां उडयलोलो ते बोट बुड बोट बुडत म्हूण तुफान जायन त्या दोणा. ते एक दीस घेतो हांव माजीत. ते तेणें बाड्यान ना ते बायलेन कोणें पड ते कोणें पड तांकां आयडिया दिलो आसूं तुमी वेलांकणी वचाय म्हणून, ती थिंगा एक्सिडेंटान मेली. ह्यो सगल्यो राती रिवाजो सगळे फोकाण तुमगे संवसारांतली. हें सगळें सोडून दियात. ही मुगे रितिरां तुमकां पुरो. आनी आनी रितिरां देखून धांवपाची आनी दुसऱ्यांगे रितिरां ही फोकाणां रितिरां आयकपा तुमकां गरजूच ना. थिंग तुमी रावंडे वाटेचे वचून तुमी तितू मन वयतलीं. लोक पळय वेलां कडेन वयता आसतना कितको मोत्ता तेश कोन तुमी तितू मन वयतलीं. एक सोदिता तेक सोदिता, एक बोड मारता, ती पोती रोजार कोता, ती पाव नासलो रोजार कोता, पातकां आसलो रोजार कोता, ती कोणा पाव नाय. हो तुमगेलो हेळ हेळ म्हणटाय तो येळपण आमी पळय हेळ येळपण आमी हेळ कोताय म्हणटाय येळपण न्हू. भुरग्यां राती देखून हेडटाय चोय, माय म्हणटा आमूर करपा येय सातां येय, पूण येयनाय. येळ पडल्या देखून ते आपल्याक हेळ करीत आहाय थिंगा. येश कोन आमी पळय हो हेळ कोताय. आमगे मुखार बायबल आहा तेर आसून तुका आमी फोकाणां म्हूण सोजमताय जिवीत. आमी हाका थिंगा धांवोन हिंगा पयशे वालोर हिंगा थिंगा पयशे वारोवन हें कोन्न तें कोन्न आमी सगळें करूंक भोंवताय. दोन पयशे आहाय म्हणून आमी हिंगा थिंगा मोण आमी पातक तशें आहा. आमी हे पयशे उडोवन हिंगा थिंगा धांवन, सायबिणी धांवन, सांतां धांवन, ह्या हुरसाको धांवन, बांबोले हुरसाको धांवन, आनी हुंय बाराडे हुरीस म्हणटा थिंगा धांवन, हिंगा थिंगा धांवन आमी आमगे काम करूंक वताय. पूण आमी कितें आहाय? आमी पातकां आहाय. तूं खंयच्या हुरसाको धांवलो, हुंय धांवलो म्हणून कांय फायदो ना तितून. तूं हुंय धांव, जेजून कितें सांगिला? वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. सायबीण मागीर सोत, वाट, जिवीत म्हणलां ना. सगळे सुवातींचेर धांवपाचें बंद करयाय. हें आमकां कातोलिकां न्ही, हिंगा थिंगा वचोन हेजे तेजे पांया पडपाचे, त्या हुरसा वाती लावपाच्यो, त्या हुरसा वचोन थिंगा पोळ घालपाचे, थिंगा वचोन दिमीपण मागपाची. चोयाय तुमी बसीन आनी मोटरसायकलीन पास जाता आसतना लोक बांबोले हुरसाको कितको रोजार कोताय तो. सारकी दीम घान, पोळ घान, कोण लादीन आनी मग कोताय आनी कितें म्हणून हें सगळें सगळें फोकाण जालो आहा. ते हुरसा कोडे वो थिंगा हुरसा कोडे वो थिंगा सांता कोडे वो थिंगा सायबीण माय कोडे मागो न्हू मेळटा म्हणल्यार ती सगळीं फोकाणां. आनी फोकाणां पड कोण बोर जालोली ह्या फुरसांचे बुरसांचे भावाट दोनू सायबिणीचे सांतांचेर ती हेंगे कितको मेल्या ती चोयाय तुमी. तुमी वचोन वरान थिंगा लादीन कोताय, ती बोर जाली मागलोले मेळ्ळे म्हणून. कोणा ती लादीन आतां देवा दिली तुमी लादीन, देवा भेटयल्यात. तूं मुगे काम केलें, हांव तुका देवा तुका लादीन कोतलो कोणाक? तुमी आतां देवा वो ते हुरसा लादीन करूं, वो ते सांता, वो ते सायबिणी मायक लादीन करूं भोंवताय तुमी, तेका लादीन करूं भोंवताय तुमी, तेंगे जिवीत बदलून भोंवताय आतां. कोणा गेलें? खुरसां गेलें, सांतां गेलें, सायबिणी गेलें, तेका तेका तुमी आतां लादीन कोताय. चोयाय आमगे कातोलिकांक हिसाब कितको मारप तो चोयाय तुमी. वरान बस भोंवन पिकअप कोन वचोन बांबोले हुरसाको लादीन कोताय लोक. आनी हेर देखून हुरसां कोडे जायत हुरीस आहाय, एकू बांबोलेचो न्ही, बाराडे हुरीस आहा प्लस आनी बारीक बारीक बाणाले आनी जायते गांवान हुरीस आहाय. त्या लोकांनी आपल्यागेले नमुणे करून दवरल्याय. जेजू हुरसावयलो मन स्वर्गार गेलो, तीन हुरसावयलो मन न्हू जेजू स्वर्गार वचोन आहा. आनी तुमी तो जेजू नासलो हुरसाक तुमी पांय पडों भोंवताय. त्या हुरसाचे आहा जेजूगे जिवीत त्या हुरसाचे सोडलो आहा जेजू न्हू, आपल्यागे जीव आनी ओतमो त्या हुरसाचे दवरलो आहा, वा आपल्यागे जीव आनी ओतमो सायबिणीच्या सांतांचे दवरलो आहा. तुमी पळय रोजार कोण मागताय, सांतां मागोंक लायताय, तेंचे जीव आनी ओतमो जेजूगे तेजी आहा. ओ जेजू मन स्वर्गार गेलो आहा आनी आतां सगळे सुवातेर हाजीर आहा. तूं आहा थिंगा हाजीर आहा, तुगे घरां हाजीर आहा. तो तुजे भितर कित्याक येना? कित्याक तुजे भितर वायट ओतमो आहा. तुमी वायट जिवीत जियेताय फामिल्यो. एकल्या ते जोना लागून थारूं बुडत म्हणून त्या उदकां उडयलो तेणी, आनी तो मासळे पोटां वचोन मागीर 3 दीस आसलेलो. येश कोन्नू लोकां न्हू आपल्यागे फामिली सगळे होण्या उडयल्याय. नी पड काजार जाताय ती जुरामेन दिताय, भास दिताय काजाराचे, मिसाचे, रेस्पेराच्या. सुखान दुखान आमी वांट घेतली तशी आमगेल्या भुरग्यांक आमी देवाच्या मोगान हाडयतली मू. भुरग्यांनी मोग खंयचो तेंच्या मदीं मोग ना, भुरग्यांनी खंयची वाडयतली ती मोगा न्हू. ती तो घोव बायलां तो लोकांगे मिलायर करूंक भोंवनाय, ती तो सिजेरियन कोताय, तेंगे तो प्री मॅच्युअर भुरगीं जाताय, तेंगे तो पांगळी आनी येसो भुरगीं जल्मताय जाल्यार ती आनी भुरग्यांनी खंयची वाडयतली बरी भाशेन न्हू. तेंगले तेंच्यांनी वेरी धरून जालो ना. घोव बायल तरी पवित्र जाय जाल्यार ती आनी भुरग्यांक वाडयतली कितको न्हू. मागीर भुरगीं तशीं वाडटाय वायटां न्हय. मागीर आख्खी पिळगी आमगे तश्यो जायन येयलो आहाय त्यो चोयत. आनी मागीर सुण्या भाशेन मरप. म्हाजी गोंयच्या दोनी सांज जावप ती आतां जालें काबार स्टोरी. गोंयच्या कातोलिकांक स्टोरी चोयीत गोंय साहेब हुंय सा हुंय येयना चोय, गोंय येयना, गोंयकार कातोलीक केल्ली. पूण आमी कितें केलें गोंय साहेबा भाशेन कोण जालें ना. खुर्सा तुमी नमस्कार पोळ घाताय, हाती लायताय आनी कितें कोताय त्यो तुमचे मन ना लावपा दोऱ्याय. तुमगे आनी टायम चड उरलो ना, तुमकां बऱ्या पडल्यो त्यो. ह्या हुरसाचेर आनी सायबिणीचे आनी सांताचे कांय ना. आमगेलें जिवीत आमी पवित्र करपा जाय. हेंचोय जुवां 14:6 वाट सोट वा वाट सोत आनी जिवीत हांवूच जेजू सगलें. आनी जेजू सांगलें आपल्यागे बापाको मागाय मो. जेजू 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 म्हळ्यार तुमकां कांय मेळपा ना. जेजू सांगला पोडे कितें जाय तुमकां मागो तें आपल्याक बापाको मागाय मो. आनी मागीर दुसरी रोजा सांगिल्लें तुमकां जेजू नांवान हुकूम घेवन तांकां धांडावपाचें देंवचारा वतमी आहाय ओर की दुयेंस आसा तेश कोण धांडावपाचें. जेजून म्हळ्यार सगळें काबार केलां आनी आपण केलें तेश तुमी करया मो. केलें तेश कोण करपा जाय. जेजू कर म्हणून सांगनाकाय तुमी. जेजू म्हाका हें दी, जेजू म्हाका तें दी, तें जेजून तेश कोण बरयलें ना. तूं म्हाका मागाय आनी हांव दितो मो. तुमकां तो मागो जाय जाल्यार जेजूच्या नांवान बापा, स्वर्गीच्या बापा, हांव हें मागणें कोत्ता तुका. कोणा नांवान? जेजू नांवान. एश कोण मागाय मागो जाय जाल्यार. आनी जरी तर तुमकां दुयेंसा बरें करपा जाय वो देंवसरा धांडावपाचो तेदोणा तुमी जेजूच्या नांवान हुकूम घाले ताका. जसो जेजून हुकूम घालो, जेजून त्या पांगळ्याक म्हणलें, जशें जेजून त्या रुमडाच्या झाडाचेर शिराप घातलो, एश कोन तुमी हुकुमेन उलोयाय. माग नाकाय जेजू कडेन, जेजू म्हाका हें दी, जेजू म्हाका तें दी म्हणून. जेजूगे नांवा पावर आहा, जेजूगे नांव उचारयाय आनी ताका हुकूम घाले आनी ते काबार करयाय. पूण तूं पयलीं पवित्र जावपा जाय. जेजूगे नांव उजा करपाक तुमकडे जेजूगेलें हें आसपा जाय, हें आसपा जाय. कितें म्हणटाय ती दिताय ती आदोगाद दुसरे एटोनी दिता, पावर ऑफ एटोनी. ती पावर ऑफ एटोनी केदो दिता? जेन्ना मनीस तुजे भरवंस कोता जाल्यार तूं ते मनशा तूं मानिता वा त्या मनशाचेर तूं विस्वास दवरता जाल्यार तुका पावर ऑफ एटोनी मेळटा. तेजे भाशेन जरी तर तुवें जेजूगे काम केलां जाल्यार तुजें जेजूगे नांव उच्चारून जाता ना. ते जेजू तूं जेजू जेजू म्हणटा कांय पावर ना, तूं पवित्र ना जाल्यार. ती तुका पावर ऑफ एटोनी पवित्र आसल्यार येता ती तुका. ताका लागून सांगिल्लें तुमकां हें पवित्र जाय आनी आनी वगत ना मो. सगळे फामिली तुमी फोंडा उडय नाकाय. तुमगेले वायट कर्तुबां आनी तुमगे वायट संवय लागो न्हू सगळ्या तुमचे बारबर इफेर्न वचनाकाय. आनी कोण पळय मुगे व्हिडिओ आयकता तो चेंज जाय, आयज सावन चेंज जाय, आख्खी फामिली तुमगे चेंज जातली, पवित्र जाय. आज हिंगा बंद करया, रोजार करया. Thank you Holy Spirit. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. तेवदोमिराच्या घोराब्याक, जाकलिनाच्या घोराब्याक, कोलेताच्या घोराब्याक, जॉन्सीच्या घोराब्याक, सुकोराच्या घोराब्याक, जेसीच्या घोराब्याक, हेनरीच्या घोराब्याक, मोरियाणाच्या घोराब्याक आनी क्रिसाच्या घोराब्याक सगल्यांक तूं बरे भाशेन सगल्या वांगड्यांक बरे भाशेन सांबाळून दवर. कोवीड पिडा तांचे सरशिल्ली पयस कर आनीक सगल्यांक बऱ्या देण्यांनी भर. सगल्यांक तांच्यो चुकी तूं तांकां दाखोवन दी. तांकां तूं तांचे चुकीचो गुन्यांव तांकां ती वळखून घेतात तसो तांकां तूं दाखोवन दी आनीक ताचेर ती जिवीत बदलून पवित्र तुज्या पुताच्या जेजूच्या भाशेन ती चलोक पावूं अशें तांकां कर. आनीक तांचे पळय कामां कितें आडकोन उरल्या जाल्यार तूं काकोटीन तांकां तूं ती करून दी. तांची कामां सगळीं ताऱ्यार उडय. कितें आडकुळ्यो कितें प्रश्न आहाय ते सगळे सुटावे करून दी. आनीक तांकां तूं तुजी कृपा म्हजे थोडो तुजेर विस्वास आहा, तुजेर भरवंसो पळय आहा तो थोडो म्हजी पवित्राय थोडी तांकांय तूं तांच्या जिवितान थोडी लावन दी आनीक ती आपलें जिवीत बदलून म्हजे भाशेन तुजी खबर परगटूंक सगल्यांच्यो वायट संवयो मोडूंक, वायट संवयो दुसऱ्यांच्यो तांकां दाखोवन दिवन तांकां ती पवित्र करतात तशी तांकां तूं कर. आनीक सगल्यांक तांच्या कामाचेर जो फामिलींतलो मेंबर तांचें काम करता, कामाक वयता, सर्वीस करता, तांचेर तूं सर्विसीचेर आशिर्वाद घाल. तांची तूं कामां आनीक वाडय, आनीक चडय, तांचो पोस्ट वाडय, तांचे पगार वाडय. कोण पळय आतां घरां आसात तांकां तूं बेगिनूच कामाक वचपाचें कर तांचें. आनीक जे कोण काम करता तांचीं कामां तूं राखोवन दवर. हे कोवीड पिडेक लागून कामाचेर तांचे कांयच परिणाम जावपाक दिनाका. ही हांव सगळीं मागणी तुजें ताय कोत्ता स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या जेजूच्या नांवान, आमेन.